जेन्नापर्यंत आमी कॉलेजीक आसता पळय तोपर्यंत आमी खूब एक्टिविटीज करता, हय. खूब गजाली करता आनी हय. आफ्टर गेटिंग कॉलेज ओवर न्ही की आमच्या लायफान खंय तरी वेगळो स्ट्रेस येता आनी ते खंय तरी शेणान वयता गजाली. खूब जाणांच्या लायफान घडला. म्हाका खूब जाणांनी सांगला पॉडकास्टान सुद्दां बरोबर. की हेजें मेन कारण कितें आसता सर की ती गजाल आमी इतले एक्टिव्ह कित्याक पावना. कशें आसा जाणा, तेन्ना जेन्ना करता पळय तेन्ना हांव कित्या खातीर करता हें म्हाका खबर नासता. बाकीचे करता म्हणून हांव करता, तो करता. अनेक फावटी पियर प्रेशरानच खूब गजाली जातात. म्हाका ते 3 इडियट्सान खूब बरें दाखयलां तें. सामकें. दुसरो करता, त्यांनी सांगलें, ह्यानी सांगलें, अशें जालें म्हणून आमी घेता. म्हाका कशें आसता, ती एक्टिवनेस खंय तरी मनान तें जाय की बाबा म्हाका फुडें हेचो कितें फायदो आसा, हांव फुडें कितें करतलो. हांव तुका सांगता, एम.एक आयिल्ल्या भुरग्याक सुद्दां तूं कितें करतलो अशें विचारल्यार भुरगो कितें सांगना. तेचे गोल कितें तेका खबर नासता. कितें करप, कितें चान्स आसात, कितेंच खबर नासता. आनी मागीर अशे भुरगो सेंटराक. बरोबर. तो तुका एक्टिविटी करता त्यो कॉलेजच्यो एक्टिविटी आसता म्हणून. म्हणजे फाल्यां खंय काय ते क्रिएशन आसा जाल्यार चल, आनी खंय चल, तातूंत तो पार्ट घेता. नाचपण नाचता तो, गाणें म्हणटा आनी कितें म्हणटा. पूण तातूंत म्हाज्या लायफान कितें फायदो आसा किंवा म्हाज्या लायफाचे गोल कितें आसा, ते जर गोल आसा तो शेणटा हेचें कारण आयच्या भुरग्यांक गोल ना. आनी म्हणून आमी आतां कॉलेजीन सुद्दां, युनिवर्सिटीन सुद्दां मेंटरींग सुरू केलां. बेस्ट थिंग सर. आमी मेंटरींग आनी तांकां सांगता की तुजे गोल कितें. बारीक बारीक गोल कर, ती अचीव करपाचो प्रयत्न कर. तुजे फुडें तूं स्वप्न कितें पळयता. आनी बरें, स्वप्न पळोवपी खूब आसात. थंय मेरेन हांव वतलो कसो, म्हणजे वचपाची रस्तो खंय तरी त्याचें चिंत. त्याच्या खातीर कितें करतलो तें सांग. त्याच्या खातीर आयज तुका कितें करपाचें ह्याच्यातल्यान खूब भुरगे शिकतात. आनी हें, आनी तूं जें म्हणटा हें अगदी बरोबर आसा. पूण अशा प्रकारच्यो जर गजाली जाल्यो, विशेशता मेंटरींग जर जालें भुरग्यांचें बऱ्या पैकी, जाल्यार हें जें शेणप आसा न्ही तें शेणप कमी जातलें.